For English language, please turn on the subtitles. रागी मुद्दे या रेसिपी 2-3 जनांक पवता 5 मीडियम साइज रागी मुद्दे जेता एक आयदनांतू 1 टीस्पून मीठ 3 कप उद्दा हंग उदकाचे रागी पिट्टी लाक 2 कप उद्दा घालारी 1 कप रागी पिट्टी धरता उद्दाचे के खतखत आयल्यानंतर फर्स्ट कपाच्या रागी पिट्टी थोडे घालून आळोया एक कप पूरा घालीनंतर एक वेळा सम मिक्स करूया दोन्ही कप रागी पिट्टी पूरा घालची नाका अर्ध कप घालून सम एक वेळा मिक्स करूया आणि अर्ध कप कांड दवरूया खंय जावक जाल्यार मात्र यूज करूया हंगा रागी पिट्टी मस्त चड घालारी आमगेल रागी मुद्दो मस्त सुके जाता चळ्ळल तशीची आयदन दಕ್ಕೂನು पीठ विंगड जावचे स्टार्ट जाता तदನ್ನ 1 टेबल स्पून तूप आणि अर्ध कप शीत हांगा शीत ऑप्शनल हे स्टेप स्किप करूयात एक वेळा सम मिक्स करून जाल्यानंतर धंकून 2-3 मिनिट लो फ्लेम मारी सिजोचाक दवरूया 2-3 मिनिट जाल्यानंतर एक वेळा सम चाळून घेवया हांगा केलो कडेनी सिजून आस केलो कडेनी सिजना बोट्टाक पीठ अंटत आस सो वापस 1-2 मिनिट चळत रावया चिके वेळान आपण पळयलारी खंय पीठ अंटना आत्ता आमगेले रागी पीठ रेडी जालें एक 2-3 मिनिट धंकून निवोचो सोड्या ताजे नंतर सम एक वेळा मिक्स करून उदकांत हात बुडोवन कायले तेंतो एक सान पीठ काणू उंडू करूक सूर करया हांग पीठ मस्त हुनो आसता जाग्रतर करयांती ह्या रागी मुद्दो चट्टी तूप घालून केल्यार आनीक रुची आसता खातनी तूप घालून खावका मस्त हेल्थी फूड हे खंडीत ट्राय करयांती आमगेल चॅनल आमची वसरी सब्सक्राइब करयांती वीडियोस पूरा लाइक करनो शेयर करयांती थैंक यू